In our Konkani Riddles contest, today's presenter is Bunty Vaz from UK. Jwalandan Vaz, popularly known as Bunty Vaz, is presently residing in UK. Bunty does a lot of social work for the love of Goa and for promoting our mother tongue Konkani. Singing and dancing are his hobbies. He is a very popular master of ceremony, compere and host at various events among the Goan community in UK. He has also sung and acted in many Konkani theatres musical shows in UK, Kuwait and Goa. Enjoy this 27th Parkone of the contest, Parkone Kide de Sang from Chikali Bio Crusaders. Hello guys, माझे नाव ग्वेंडलन वाज. तुम्ही सगोट म्हाका बंटी वाज म्हणून वळखतात. हांव युकेच्या देशांत सर्वीस करतां आनी हांगासर युकेच्या देशांत आमची कोंकणी माय भास वयर काडूंक हांव वावुरतां. जशें परी तुमी जाणात, आमची कोंकणी माय भास उंचल्या पावंड्यार पावत आसा आनीक वाडत आनीक चडत वता, कारण आमचे गोंयकार भाव संवसाराच्या कोणशा कोणशांनी शिंपडलेले आसा. आयज चिकाली बायो क्रुसेडर्स हांणी एक पारकोण्याची स्पर्धा घडोवन हाडल्या आनीक हांव चड आभारी चिकाली बायो क्रुसेडर्साचे, कारण तांणी म्हाका ही एक संदी दिली. म्हणून इश्टानो, पारकोणे जावन आसा आमच्या आदल्यांचें दायज. हें दायज फुडें व्हरोंक आयज आमच्या आदल्यांनी आमच्या हातांनी दिलां आनीक आमी चड आभारी चिकाली बायो क्रुसेडर्साचे, कारण तांणी ही संदी म्हाका दिली. म्हणून आयज हांव तुमच्या मुखार हें म्हजें पारकोणें दवरतां. तुमी कान दिवन आयकोचें जाल्यार आयकात. हांव ल्हान आसलो तेन्ना लांब आसलो, हांव जाणटो जातोच हांव धाकटो जालो. कितें तें सांगात. आनीक एकदां, हांव ल्हान आसलो तेन्ना लांब आसलो, जेन्ना जाणटो जालो तेन्ना ल्हान जालो. देव बरें.